सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं लुका परबणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू देवाच्या राजा विशीं लोकां लागीं उलयलो आनी कोणाक बरें जावची गरज आसली तांकां ताणें बरी केली. दिसपरचो वेळ जाल्लो आनी 12 जाणांनी लागीं येवन ताका सांगलें, सरभोंवतणी नगरांनी आनी ग्रामांनी वचून बिराड सोदून आपणाच्या जेवणा खाणाचे पळोवचे खातीर लोकांक धाडून दी. तर हांगा आमी एकसुरे सुवातेर आसा. आनी ताणें परतीपार केलो, तुमीच तांकां कितेंय जेवंक दियात. पूण तांणी अशें म्हणें, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं आनीक कांयच ना. आमी वचून ह्या सगल्या लोकांक पुरोशें जेवण विकतें घेतल्यार बी जाय. तर सुमार 5,000 दादले आसले. पूण ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, सुमार 50च्या जोम्यांनी तांकां जेवणाक बसयात. तांणी तशें केलें आनी सगल्यांक बसयलीं. तेन्ना ताणें 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे लायले, देवाक दिनवसून ते मोडले आनी लोकांक वांटूंक आपल्या शिसांक कोणें दिलें. सगलीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं. आनी उरलोले कुडके एकठांय करून तांणी 12 पांटल्यो भरल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या इश्टानो, व्हडे खुशालकायेन आनी खोल बाबार्थान आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत आंतोनीची आज आमी आमचे फिरगोजेन परोब समरमता. भाग्यवंत आंतोनी व्हड देवासांव आहले, सांतिज्म साक्रामेंतान आहलेल्या जेजूचे, जे भाशेन हांव सुरवातेक म्हणटालो, खोल भावार्थान मिसाची भेट तो समरमतालो. उंड्या सोऱ्यान जेजूक हाजीर कोत्तालो. आनी आज कातोलीक पवित्र सभा आमच्या धर्माची एक व्हडली परब समरमता इश्टानो. जेजूच्या भोव ओमोलीक कुडी आनी रोगताची परब, कॉर्पुस क्रिस्ती. आनी ही परब आमच्या भावार्थाच्या 3 गुटांचेर नियाळ करूंक आमकां उस्कायता. पयलो म्हणटा पळय तो मिसाचे भेटेचो साक्रामेंत. दुसरें म्हणटा पळय ते मान बागोवंक लायता आमकां की ह्या आल्तारार उंड्या आनी सोऱ्यार जेजू हाजीर जाता. आनी तिसरें म्हणटा पळय ते कॉन्सेक्रार केलेली ओस ह्या आल्तारार जी सांती साक्रामेंतान दोत्ता तुतून जेजू हा. भाग्यवंत आंतोन व्हड प्रवचनकार, ताचे सेरमांव आयकून लोक आपले जिवीत बदलतालो. पूण तो प्रेरणा घेतालो सांती साक्रामेंतान फुड्यान बसून. आनी मिसाचे भेटेचे व्हडतेपण घोडे आपल्या सेरमांवांनी लोकांच्या जिवीत बदलणे खातीर परगट कोत्तालो. हाका लागून जो आयचो आमचो विशय आमी विचून काडला न्हू, ऑर्था बरीत जेजूची कूड आनी रोगोत शेवून भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन आमचो भावार्थ खोलावया. एक खबर सांगता इश्टानो, एक दीस खंय एक 10 वर्सांचो भुरगो आयताराचे मीस जाल्या उपरांत घरा आयलो आनी बापायक म्हणूंक लागलो, बेजार जाला हांव, तकली किमार जाल्या म्हजी, तुवें मिसाक धाडलोय म्हाका
पादविकारान कितें सेरमांव सांगलो म्हाका कांय समजोंक ना. कोयर कितें गायन गायताले, हांव एक गायन नको आसलो. म्हजे सायडीक थिंगा कोण हेवतालो, कोण भुरगीं रडटालीं, बोबाड डिस्ट्रॅक्ट जालो हांव. आनी म्हाका दिसलें एक वर हांवें विबाडलें म्हूण फुडल्या आयताराक हांव मिसाक वचना. नाजाल्यार तूं म्हाका सांग, कारण दी, आयताराच्या आयताराक कित्याक हांवें मिसाक वचूंक जाय पळय तें. बापूय भावार्थी मनीस, जाणवायेन बोल्लोलो मनीस तापयना भुरग्याक. तांच्या घराच्या सायडीच्यान एक न्हंय व्हांवताली आनी थिंगा तांच्या घरांत एका कोनशाक एक सूप आसलें, मानीचें सूप. भात एकठांय करूंक आमी वापरता पळय तें, लवलेलें, चिखलान भरलेलें, गैरुमानी रापलेलें. आतां तो बापूय भुरग्याक सांगता, हांव सांगता तुका, आयताराच्या आयतारा कित्याक मिसाक वचूंक जावं पळय तो, पूण पयलो तूं ह्या सुपान त्या न्हंयेंतलें उदक काड. भुरगो 10 वर्सांचो, खबर आहा ताका मानीच्या सुपान उदक उच्चें ना म्हूण. तरी आसतना बापायचो आन्सर जावो म्हूण हे मानीचें सूप घेवन वेता आनी उदक काडूंक प्रयत्न कोत्ता. जितले पावटी प्रयत्न कोत्ता तितले पावटी उदक सगळें निसडोन गेलें. बेजार जालो, हाडलें सूप, मारलें बापायच्या पांया कडेन आनी म्हटलें, हांव जाणाच आसलो मानीच्या सुपान उदक काडूंक जायना म्हूण. तरी आसतना हांवें ट्राय केली, कित्याक म्हाका आन्सर जावो आसलो आयताराच्या आयतारा कित्याक मिसाक वचोंक जावो पळय तो. आनी तेन्ना बापायन ताचें लक्ष त्या सुपा कडेन ओडलें. आनी कितें जालेलें इश्टानो, हें लवलेलें, चिखलान भरलेलें, गैरुमान रांपलेलें सूप नितोड जालेलें. आनी बापायन त्या भुरग्याक म्हटलें, दर एका मिसान आनी खिरीत आयताराच्या मिसान जेन्ना तूं वांटो घेताय, देवाची खिरीत कृपा तुजेर वत्ता. आनी तुका गमोवन आसतना इल्लो भावार्थ आहल्या पुरो तूं नितोड जायत वेताय. फाल्यां तूं वाडटलोय, पिरायेन वाडटलोय, आंगलोटीन वाडटलोय, जाणवायेन वाडटलोय. म्हाका जाय तूं भावार्थानूय वाडलोलो आनी मागीर घोडये मिसाचे पेटेक जें कितें घडटा भावार्थान तूं सोत मानतलोय. पादविकाराचे सेरमांव अदीक तुका समजतले. त्या मेरेन इल्ल्या भावार्थान दिसपट्टी वो आयताराच्या मिसान तरी वांटो घे. इश्टानो, काय बरी देख पळयात त्या बापायची. कितले बरे भाशेन मिसाचे व्हडतेपण आपल्या पुताक शिकयता. मिसाचे बेटेचें मोल आमच्यान खिरीत केन्नाच करूंक जावचें ना इश्टानो. मिसाचे बेटेर उंड्या सोऱ्या रुपान जेजू हाजीर जाता. आनी दुसरे भाग सगळे मिसाचे जे ह्या त्रेजेनान आमी नियाळल्या ह्या जेजूच्या हाजीरपणाक भावार्थान शेवूंक म्हाका आनी तुका फायद्याचें जाता. आयज न्हू म्हाका कुशालकाय भोगता सांगूं, जायतीं म्हजी कातोल बाबा भयणां, तुमचेच मदलीं कितलीं जाणां आसतलीं भावार्थान शिताबेन माणसुगेन दर एका मिसाच्या भागांत वांटो घेता. पूण थोड्यांक आमकां न्हू सदांचें जाला मीस, वालोर आमी करिना ताचो, सय कही आमी तितून वांटो घेता, मेळ्या कारजान बसून जेजूक शेवता. ताका लागून आयची वाचपाक हे परबे बद्दल जायतो समज आमकां दिता. पयलें वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें. आब्राहामाच्या जिवितांतली एक किरीत घडली. आब्राहामान सांगलें देवान, सोड तुज्या बापायचें घर आनी हांव दाखयता त्या देसांत वच. आब्राहाम लागला वाटेक आनी वाटेक आसलो तेन्ना ताका मेल्कीसेदेक मेवता. आतां हो मेल्कीसेदेक कोण? वाचप सांगतालें आमकां तो सालेम हे सुवातेचो रास. पूण हिंगा तो यादनीक कहो दिसोन येता. तो आशिर्वाद घालता कित्याचेर? तांच्या दिसपट्ट्या जेवणाचेर, उंड्याचेर आनी सोऱ्याचेर तो आशिर्वाद घालता आब्राहामाचेर आनी ताचे फामिलीचेर. आनी हे भशेन दाखोड करता की किरीत कार्य हा म्हूण आब्राहामा. आतां ह्या मेल्कीसेदेकाची खबर कित्याक सांगल्या काय आयच्या ह्या परबेच्या समयार ह्या वाचपान इश्टानो सांगता आयकात. मेल्कीसेदेक न्हू ताची खबर आनीक बायबलाच्या 2 पुस्तकांचेर आमकां मेळटा.
एक म्हणटा ते स्तोत्र जे आमचे भयणीन आमकां गायल्ले आयज, साम 110, मेल्कीसेदेका पोरी सासनांच्या सासनांक तूं यादनीक. आनी दुसरें म्हणटा पळय तें हेब्रेवांक बरयल्ली चीट किरीत भाशेन 7व्या आवेस्वरान जेन्ना जेजूच्या यादनीकपणाची खबर केल्या, म्हणलां जेजू मेल्कीसेदेका पोरी सासनांच्या सासनांक यादनीक. आतां जेन्ना मेल्कीसेदेक आब्राहामाचेर आशिर्वाद घालता तेन्ना जुदेवांचे यादनीक कुळ अजून स्थापूंक नाहले. द ज्यूइश प्रिस्टहूड वॉज नॉट इन्स्टिट्यूटेड. ते मागीर येतले सुटकेच्या पुस्तकान, लोकगणतीच्या पुस्तकान आरोन आनी ताच्या पुता वरवीं. आनी थिंगा थारायलेलें जातलें मागीर फकत लेवीच्या कुळांतले यादनीक जातले, नॉट फ्रॉम एनी अदर ट्रायब. जेजू जुदाचे कुळेंतलो. आनी जेजू जेन्ना यादनीक कहो निमाणे जेवणाचेर मिसाचें बलिदान घडटा, उंड्या आनी सोऱ्यान आपली कूड आपले रोगोत आजीर कोत्ता, मेल्कीसेदेका पोरी तो यादनीक इश्टानो. आयचे शुभ वर्तमान जेजूची न्हू एकूच मिलाग्र आहा जी आमकां चारूय शुभ वर्तमानकार बरोवन दवरता. आनी ती म्हणटा ती जेजू 5000 वयर लोकांची भूक मागता. कितें घडलें काय? जेजू फाटल्यान न्हू ओरपोजेनी लोक येतालो, जे भाशेन भाग्यवंत आंतोनीक मान दिवंक तुमी आयल्यात. आनी कित्याक येतालो? कित्याक हो लोक आपल्या जिवितान उत्साह बोड आसलो. हो लोक तांच्या जिवितान कितले प्रश्न, कितल्यो आडकोडी. आनी जेन्ना ती जेजूचे सेरमांव आयकताली, जेजूची शिकोवण आयकताली, तेन्ना तांच्या काळजांतली उत्साहबोळाय शांत जाताली. तेन्ना तांच्या जिवितांतल्या प्रश्नांक फुडो करूंक तांकां मार्गदर्शन मेळटालें. आनी तेका लागून हो लोक टायम पळयनासतना जेजूच्या फाटल्यान. आनी अहेंच घडलें. टायम जालो जायतो जेजूचो शर्मांव आयकता कुडीची भूक लागली तांकां. आनी कुडीची भूक जेजू तांची मारता. ही व्हड मिलाग्र करून 2 मासल्यो 5 उंडे घेवन ह्या सगळ्या मनशांक सातिस्फेद कोत्ता. आदल्या कोरानानूय देवान कुडीची भूक लागली तेन्ना इस्रायल पोरसां ओरोण्यांतल्यान वेता आसतना मान्ना धाडलो. कुडीची भूक मारून तांची सुटकेचें पुस्तक सांगता. राजांच्या पयल्या पुस्तकान आमकां मेळटा एलिजा प्रोवादी जेन्ना राजा आहाब आनी राणी जिजबेल ताका मारूंक सोदताली, तो ओरोण्यांत पळोवन गेलो, भुकेन फडफडटालो तेन्ना आंजांक धाडले देवान आनी ताच्या पोटाची भूक मारली. जेजून तांच्या पोटाची भूक मारली. पूण हीच मिलाग जेन्ना आमी जुवांवांच्या शुभ वर्तमानान वेता 6व्या आवेस्वरान, तो म्हणटा ही एक खुणा, अ सायन. आनी ही व्हड खुणा केल्या उपरांत एक व्हड म्हणटा इश्टानो जी आमी सगळ्या कातोलकांनी घांटीक बांदून दवरूंक जाय. आनी ती व्हड म्हणटा ती जॉन 6:35, जंय जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो. आनी हे म्हटल्या उपरांत निमाण्या जेवणार जेन्ना आपल्या शिसां बरोबर बसोन आहा, तो उंडो घेता, सोरो घेता, आपली कुडी रोगतान बदलता. इश्टानो, ही ती व्हडली परब, जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगताची परब, जी भावार्थान भाग्यवंतांतून आमचो आस्कारी समरमतालो, जाची समजणी आपल्या प्रवचनांनी तो लोकांक दितालो. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत या आयचें दुसरें वाचप खेरीत पळयात इन्स्टिट्यूशन ऑफ द युकरिस्ट. इन्स्टिट्यूशन ऑफ द युकरिस्ट म्हळ्यार जंय ती उतरां आहा, ही म्हजी कूड, हे म्हजें रोगोत. आमकां 4 कोडे मेवता बायबलाचे. एक म्हणटा ते सिनॉप्टिक्स म्हळ्यार मातेवाचें शुभ वर्तमान, मार्कूचें शुभ वर्तमान, लुकाचें शुभ वर्तमान, जेजूचें कोश्ट मरण सुरू जावच्या आदीं. आनी चवथें म्हणटा पळय तें हिंगा 1 कोरिंथियन्स 11 उगडास कोत्ता भाग्यवंत पावलू. कोहे भाशेन जेजून मिसाची बेट समरमलेली पळय ती, कोहे भाशेन उंड्यांत आनी सोऱ्यांत आपल्या कुडीन आनी रोगतान बदललोलो तो. कित्याक? कोरिंथाक न्हू इश्टानो, जायत्या जाणांनी जेजूचेर बाबार दवरलोलो. थोडे गिरेस्त आसले, थोडे गरीब आसले.
आता जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान ते वांटो घेताले, सांगाती एकवटान, पूण सवकास एक कोटी चाल भितर सरलेली, कोहली कोटी चाल. जेन्ना मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक ते येताले तेन्ना ते मागीर कोयनोनिया कोत्ताले. कोयनोनिया म्हळ्यार फेलोशीप, समुदायाचे मेळप, आनी ते जेवण घेवन येताले. पूण सवकास ही संवय भितर सरलेली. गिरेस्त हा ते कुशीन बसताले, गरीब हा ते कुशीन बसताले. आनी हेका लागून भाग्योन पावलू तांकां बरयता उगडास करून, जेजून जेन्ना आपली मिसाची बॅट समोर उमली पयली निमाण्या जेवणार तेन्ना कोणाक कुशीन दवरलो? नोको आहलो तो कोण घात घेतलो पळय तो, नोको आहलो तो कोण आपल्याक नेगार वयतलो पळय तो, तरी आसतना सांगातान केली. मिसाची बॅट जावंक उपान्ना सोयेक ऑफ डिविजन, दुस्पोट निसणटणाचो जावंक जाय सोयेक आमकां सांगाती एकवटान दवरपाचो. जाणार न्हू, भाग्यवंत न्हू, मिसाचे बेटेच वयर जेजूच्या कुडी रोखतात, ज्या आल्ताराचेर आजीर जाता ताचे वयर कितें बरयता ते वाचूंक लागल्यार न्हू इश्टानो, आमचो भावार्थ खोलावन वेतलो, पूण त्याच बरोबर वाचून काबार जावचें ना. म्हाका तिनूच भाग्यवंत कितें म्हणटाले पळय ते, ज्या आल्तारार जेजूची कूड आनी रोगोत आजीर जाता ताचे बद्दल सांगोंक दिसता. पयलो म्हणटा तो भाग्यवंत पीटर जुलियन एइमार्ड, हो जावन हा ताका म्हणटा सेंट ऑफ द युकरिस्ट. तो सेरमांव सांगतालो, व्हड प्रवचनकार. तो जेन्ना सेरमांव सांगतालो न्हू तेन्ना हे म्हणटालो, इफ ओन्ली वी न्यू वॉट वी सेलेब्रेट इन द युकरिस्ट. आनी मागीर इमोशनल जातालो, तो फुगार जातालो, फुडें वचोंक जायनासलें ताचे लागीं. हे ते जाणा जालेले हांव ते तर आमी कितें आमकां मेवता ते मिसाचे बेटेन, आमी आनीक कितलो वालोर कोत्तले आहल्या इश्टानो ह्या मिसाचे बेटेचो. दुसरो म्हणटा तो भाग्यवंत मॅक्सिमिलियान कोल्बे, ताका कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान घातलो ह्या जर्मनांनी दुसरें विश्व झूज चलता आसतना. आनी मॅक्सिमिलियान कोल्बे मेवता ते भाशेन चोर ह्या मिसाची बॅट भेटयतालो. ताणें म्हटलेलें हा, the only thing that the angels will be jealous about human beings is that they cannot partake of the body of Christ like the humans do. एकूच वस्त हा जे आज बोडवे आमचे बद्दल नाटकायेन बोत्तेले आनी ते म्हणटा ते तांकां आमचे भाशेन जेजूची कूड शेवूंक मेळना. पाद्र पियो हा व्हड भाग्यवंत, तो म्हणटालो कोहे रावोंक जाता म्हज्यान, सोकाळी फुडें मिसाची बॅट भेटोयन आसतना, जेजूक शेवीन आसतना, कित्याक हो जेजू म्हज्या काळजांत संतोष घालता आनी म्हज्या दिसपट्ट्या खुर्सांक फुडो करूंक बळ दिता. इश्टानो, भाग्यवंत आंतोनीन व्हडा भावार्थान ही मिसाची बॅट समोर उमली. भाग्यवंत आंतोनीक व्हड देवासांव आहले, 37 साक्रामेंतान आहलेल्या जेजूचे तर आयच्या दिसा थोड्यो वस्तू तुमचे उंटयेन उडयता. ह्या पोरबे समयार आमच्या क्रिस्ती जिविताक आमी घेवन या. पयले म्हणटा ते पळयात, देवाक आमच्या जिवितान आमी स्वाद दिवया. आतां देवाक आमच्या जिवितान स्वाद दिवंक ही मिसाची बॅट जावन हा एक व्हडो पाय. जितलो हांव म्हजो भावार्थ मिसाचे भेटेचेर वाडयतलो दर एका भागाचेर आनी किरीत भाशेन जेजू उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जाता, आपली कूड आनी रोगोत आमकां फावो करता, ताचेर म्हज्या जिवितान देवाक आपशीत स्वाद जातली. इश्टानो, तुमी जाणात हिंगा एक पेंटींग हा भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांतले एक मिलाग्रीचे. एक मनीस आहलो बॉनफिलियो म्हूण, आनी हो मनीस ताका सांतिस्मान आहलेल्या जेजूचेर भावार्थ नासलो. एक दीस तो आव्हान घालता भाग्यवंत आंतोनी आनी म्हणटा, पुरावे दी, म्हाका चॅलेंज कोत्ता हांव तुका, प्रूफ दी सांतीस साक्रामेंतान जेजू हा म्हूण. आनी भाग्यवंत आंतोन कोहल्याय आव्हानांक तयार जाता. इश्टान, कोहल्याय आव्हानांक. आनी हो बॉनफिलियो कितें कोत्ता, गाडू आहले ताचे, डॉंकी गाडू. ह्या गाडवाक म्हणटा आपूण हाडटलो आनी तूं सांतीस साक्रामेंताक घेवन यो. हांव गाडवाच्या फुड्यान जेवण दोत्ता, ताका हावड दोत्ता, कित्याच्या फुड्यान वयता तें पळोवया गाडू. आनी 2 दीस भुकेन दवरलें गाडवा, 2 दीस. पूण जेन्ना भाग्यवंत आंतोन सांतीस साक्रामेंतान आहलेल्या जेजूक घेवन येयलो, गाडवान हावडी वाटेन तोंड गुंवडावंक ना. इश्टानो, तो
सांतीस साक्रामेंताक एके भाशेन मान बागूंक लागले गाडू तर मिसाची भेट जावन आसा एक आमकां आधार आमच्या जिवितान देवाक सुवात दिवं आनी क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितान जरी तर देवाक सुवात ना न्हू एक वॅक्यूम जाता एक बुराक जाता आनी मागीर आमी तो बोत्ता कोण दुडवांनी बोत्ता कोण स्टेटसान बोत्ता कोण दुसऱ्या मनशान बोत्ता ह्यो वस्तू गरजेच्यो न्हू गरजेच्यो पूण देवाची सुवात तांकां मागीर ते आमच्या जिवितान देव जाले पळयात मिसाचे भेटेच्या दर एका बागाक वालोर आहा आतां चिंतात तुवें आतां चिंतात समजुया तुमकां ह्या ऑल्टसवरान कोणें विचारलें तो फादर तें एक ड्रॉप उदकाचो कित्याक घालता सोऱ्यान खबर आहा मू म्हाका नाजाल्यार हांव आनी तूं म्हणोन डायल्यूट करूंक म्हूण कित्याक घालता कित्याक कांय बरीं उतरां आयकात जेजू देव जावन मनशा सैमाचो भागीदारी जालो ह्या उदका आनी सोऱ्याचे मिसळणे वरवीं म्हाका मनशाक देवपणान भागीदारीपण मेळूं एक एका मिसाच्या भागात आनी किरीत भाशेन जेजूच्या आसण्याक उंड्या सोऱ्या रुपान कूड आनी रोगोत ताची आमकां फावो जाता इश्टानो वालोर करूंक जावचो ना इफ ओन्ली वीथ यू फकत आमी अदीक भावार्थान सोत मानलेले जाल्यार देवाक आमच्या जिवितान आनीक कितली सुवात जातली आसली दुसरे सुवातेर मिसाची भेट तूं समजताय तेन्ना बाबाड तुजो वाडटा तेन्ना जे भाशेन त्या बापायन आपल्या पुताक शिकयलो ते भाशेन तूं दुसऱ्याक शिकयता तेन्ना दुसऱ्या साक्रामेंताचो तूं वालोर कोत्ताय भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांतली आनी एक वस्त सांगता एक दीस एक मनीस व्हडली महापातकां केलेली ताणें तो कुंसार जावंक येता पूण तो पातकान इतलो बुडलोलो आनी इतलो दुखी जालोलो रोडटालो पातोक तो आपली पातकां सांगोंक ताच्या तोंडान उतवर येयना भाग्यवंत आंतोन ताका एक पेपर दिता त्या पेपराचेर तो आपली सगळीं पातकां बरयता भाग्यवंत आंतोन ती वाचता देवाच्या नांवान ताका बक्षिता तो पेपर ताका पोत्तून दिता कांयच ना साफ जालेलें सगलें आतां आयचें दुसरें वाचप न्हू हिंगा आयज परगोट जावंक ना आमकां बट 1 कोरिंथियन्स 11 मातशें तूं फुडें गेलोय जाल्यार हें मेवता जरी तर मेळ्या कारजान तूं जेजूक शेवताय तूं तुजेरूच फॉर्मोण मारून घेताय फेस्ताचें जेवण केल्लें आसतलें आमगेर घरायस पूण मेळी बोशी आहा ते बोशयेन जेयतलोय तूं ते बोशयेन वाडटलोय म्हाका हांव आयलो जाल्यार तुमगे आनी हांव आनी तूं महापातकांत हा एक पावटी किती व्हडली पातकां आदारल्या तो लायणीक रावला हांवूय लायणीक रावता आनी आमी कोबिन्यांव घेता वय कोबिन्यांव घेवंक जाय जेजूच्या मांसान रोगतान वांटो घेवंक जाय कित्याक जेवण हें पूण मेळ्या अंतस्करान न्हू इश्टानो तर ही मिसाची भेट आमकां आदार दिता दुसऱ्या साक्रामेंताचो वालोर करूंक कित्याक साक्रामेंत म्हळ्यार देवाचे कुरपेच्यो जोरी मागीर पळयात भाग्यवंत आंतोनीन जायत्यो मिलाग्री केल्यो एक सोल्दाद घोरकार तो दुबावतालो आपले घोरकांनी पूत जल्मला तो आपल्याचो न्हू म्हूण पूण त्या नव्या जल्मल्ल्या पुताच्या तोंडांतल्यान त्या सोल्दादाक बोट दाखोवन म्हणे तो मनीस म्हजो बापूय म्हूण मागीर एक दीस तो रावतालो त्या मोठांत न्हू जेवंक कांय नासलें आनी तेन्ना पावस पडटालो डेल्यूज म्हणटा ते भाशेन मोड पावस आतां पयले 2 मिसां जाता सण पडटालो ते भाशेन आनी भाग्यवंत आंतोनीन गांवांत आहलेले ते वस्तोरेक एकल्या कोणाक धाडलो कितेंय दी म्हूण आमकां तुज्या शेतांत कितें कॅबेज जाल्यार पूण इतलो पावस तरी आसतना ते वस्तोरेन ते आपल्या सेर्वेंताक धाडलो आनी त्या सेर्वेंतान भिजोन आसतना एक मिलाग पावसान ताका आडकोड करून नासतना ह्यो वस्तू एकठांय केल्यो आनी मोठांत व्हरोन दिल्यो तांच्या जेवणा खातीर जेन्ना भाग्यवंत आंतोन मिलाग्री कोत्तालो न्हू आपल्याच्या व्हडपणा खातीर करी लागलो समुदायाच्या सगल्यांच्या बरेपणा खातीर कोत्तालो इश्टानो कालच्या दिसा आमी नियाळ केला कंक्लुडींग रायट्स शेवटाच्यो रिती यादनीक म्हणटा वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा म्हळ्यार कितें मीस नियाळ तुवें केलाय देवाचें उतर आयकलाय जेजूची कूड शेवल्याय बाबाड तुजो खोल जाला
आतां वच तुजे फॅमिलीन तूं काम करता ते सुवातेर तुज्या वाड्यान तुज्या गांवान हे जी एक मिसान समोर उमला पळय ते आमचेर न्हू कातोलकाचेर न्हू एक गाराणें घालतात दुसरी म्हणटात आमची फेस्तां व्हडा गोणगोणान आमची लिटर्जी परफेक्ट आमच्या ऑर्गनायझेशन एक मिस्टेक ना आमी गायोन गायता आज्या भाशेन पूण ते सगळे इगोजेच्या ओंटी मदेंच उत्ता भायर पावना जेन्ना जेजू बापाशी स्वर्गार चडलो धर्मदुताचो इतिहास आमकां सांगता 120 पाटलावदार आहले 120 पूण तांचे उमेदीन तांच्या भावार्थान जेजूक जो मिसाचे भेटेंतल्यान ती शेवताली आख्या संवसाराक वचोन जेजूक परगोटलो इश्टानो कोसये सणात घालुया हिंगा हांव जे नियाळटा जेजूक शेवता भावार्थ म्हजो वाडटा हिंगाच उत्ता वो म्हजे फामिलीन पावता म्हजें काम कोत्तेले सुवातेर पावता म्हज्या गांवांत पावता एक वोट हाडूंक हांव वावुरता आनी शेवटाक इश्टानो आमची वस शेणली म्हाकाय शिकयलेलें म्हज्या शेमायन तुमकां शिओलकारांक जाल्यार जेरूच शिकयलें आसतलें भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन देवा लागीं माग म्हूण आनी आमी मागता भाग्यवंत आंतोनीन मेवलें आमकां वस कित्याक तें जाणात कित्याक एक फावट भाग्यवंत आंतोनी वाय इज कॉल्ड अ पेट्रन ऑफ द लॉस्ट थिंग्स कित्याक भाग्यवंत आंतोनी कोण एक पुस्तक आहलें स्तोत्रांचें पुस्तक आनी ह्या पुस्तक तो नियाळ बरयतालो आपले नोट्स बरयतालो आनी एक दीस ताणें एका नॉविसाक कोणें दिलें तें शेणलें आनी भाग्यवंत आंतोनीक तें कोणाच्या हातीन पडलेलें नाका आहलें बेश्टें फाल्स हातींनी पडलें जाल्यार दुसरें म्हणटा तें त्या टायमार कंप्युटर एज न्हू काट कॉपी पेस्ट बरोवचें पडटालें हातीन प्रिंटींग बा प्रेस बा कांय नासलें आनी भाग्यवंत आंतोनीन मागलें देवा कोणें आनी तें पुस्तक मेवलें इश्टानो वय वस्तू शेणल्यात मागुया देवा कोणें भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणेन पूण आयज न्हू मनशां शेणल्या इश्टानो मनशां फामिलीक शेणल्या तुमी ओकता आसतलीं कितलीं मनशां देवाक शेणल्या तुमी ओकता आसतलीं कितलीं भावार्थ ना तांकां देवाचेर मनशां धर्मांक शेणल्या सोडून गेल्यो धर्माच्यो रिती हांव आनी तूं जरी तो रोखल्या कोणाकूय ओळखता आमी मागुया तांचे पासत भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन आनी जरी तर म्हज्या मागण्यांतल्यान ती परतून आपले फामिली सोरशी आयली देवा सोरशी आयली धर्मा सोरशी आयली हाची कीन आनी व्हडली मिलाग्र आसत काय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त थोड्याच वेळान इश्टानो आल्तारार हाजीर जातलो उंड्या सोऱ्या रुपान इती पोरो भास आमी समोर ओंपता ती भाग्यवंत आंतोनीन ही मिसाची भेट खोल बाबार्थान समोर ओंपली ताचे लागीं आयज मागुया सोमिया जेजू लागीं सैबा तुज्या व्हड भोगता भाग्यवंत आंतोनी भशेन वाडोय आमचो भावार्थ हिंगा आल्ताराचेर आनी मिसाचे भेटेच्या दर एका भागाचेर आनी उर्बेवंत क्रिस्तांव जावं हांव म्हज्या कुटुंबान हांव म्हजे वावर कोत्तेले सुवातेर हांव म्हज्या बिजनसान हांव म्हज्या वाड्यान आनी हांव म्हज्या गांवांत अशें जावं